Rocky Junior D'Souza have urged Vienna Police Inspector Anand Shirorkar to address the manpower shortage at Vienna Police Station, where 34 of 110 section posts are vacant. He sought urgent recruitment, citing population growth, industrial expansion, traffic, and statewide jurisdiction. आता रिअसेसमेंट हो जो म्हाका मेळ्ळा हो पयलींचो हो जाय तो पयलींचो हो कितल्या वर्सांचो हो आतां रिअसेसमेंट कितें रिअसेसमेंट कितलो लोक जाला कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सी कितलो लोक जाला आनी आतां आमचे ज्वारी नागार एक आउटपोस्ट आहा कोर्तालीं एक आउटपोस्ट आहा आनीकूय कडेन आउटपोस्ट आहाय ह्या आउटपोस्टाचेर ज्वारी नागार खाली 2 पुलीस आहाय एक कॉन्स्टेबल दिसता म्हाका केन्ना केन्ना गेले जाल्यार ते बंद आसता सो ते आमी सायडी वयता आनी खूंय वयता सो ह्या आउटपोस्टाक पुलीस दिवपाक रिचार्ज दिवपाक कोणाची ड्युटी ही आउटपोस्ट कित्याक आयले ही लोकांक सेफ्टी लागून आयले कोर्तालीं आउटपोस्ट वचून चोय ज्वारी नागार आउटपोस्ट मेन ज्वारी नागार इंडस्ट्रीज आहा कितलो 20,000 सुमार लोक आहा हो असेसमेंट करे आनी हो असेसमेंटाचे दाखोय आमकां बाबा हो असेसमेंट आहा तो केन्नाचो आनी आतां ह्या असेसमेंटा प्रमाणे कितले पुलीस वाडोवपाक जाय दीस इज माय स्टेटमेंट असेसमेंट हो असेसमेंट जो केला तो 20 years बिफोर आतां लोक जो जाला न्यू असेसमेंट करे आनी चोय कितलो लोक जाला आनी कितलो पुलीस वाडोवपाक जाय हें काम आमचें न्हू हें काम ह्या अधिकाऱ्यांचें आणि being as a Dr. Pramod Sawant, he's a chief minister and also home minister. Take a responsibility. हे सगळें चोवपाचें आनी दुसरें हे ऑफिसर आहाय IPS आहाय हेंचें काम कितें तेंचें आपल्याचें काम बसून थिंगा चलोवपाचें न्हू दुसऱ्यांचेंय चोवपाचें आखे पुलीस ज्युरिडिक्शन चोवपाचें आखे गोंयां चोवपाचें सो इट इज देर रिस्पॉन्सिबिलिटी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी आय एम ए सिंपल मॅन ही रिस्पॉन्सिबिलिटी मुगे काम न्हू तेंचे दोळ मुखार हाडपाचें तांकां जायना म्हूण म्हाका हें हाडूंक पडा सो हे तुमचे म्हाज्या मदल्यान हांव तांकां ही मॅसेज पावोवपाक सोदता